ची मिटींग जाली. रिव्यू घेवपा खातीरच सगळे PI, DySPs, SPs, DGP, IGP हे सगळ्या जाणांक आपयल्ले. पुराय सगळ्या बाबतींतलो लॉ अँड ऑर्डरची सिच्युएशन्स रिव्यू घेतलो. स्ट्रिक्टली इन्स्ट्रक्शन्स दिवपाक जाय ती तांकां दिल्या. हेन्सफोर्थ अशा पद्दतीच्यो केसीस गोंयांत जावच्यो न्ही, म्हणजे डकेती आनी हेज्यो तर आमी टॉलरेट करीच ना. बारीक सारीक इन्सिडंट्साचेर सुद्दां not only the detection but तेंच्यांनी क्रायम जावचें न्ही हाज्या खातीर कितें कितें खबरदारी जी घेवपाक जाय पळय ताजेर डिस्कशन्स जालें. तांच्या भितरल्या सगळ्यां कडल्यान सजेशन्स आनी फुडें एक्शन्स कितें घेवची हें ठरलें. आनी स्ट्रिक्टली एनफोर्समेंट जें आसा पळय न्ही, विशेश करून नायट पेट्रोलिंग हाजेर भर दिवपाचें ठरलां. ताच्या भितर थोडे चेंजीस तेंचे बीट पुलिसिंगान चेंजीस आसतले, थोडेशे तेंचे स्ट्रेटजीन चेंजीस आसतले. हे सगळें करपाचें ऑलरेडी डिसिजन्स घेतलेले आसा आनी त्या प्रमाणे ते इम्प्लिमेंटेशनूय करतले. नाकाबंदी ज्यो आहा पळय न्ही जाग्या जाग्यांचेर कशा पद्दतीन करपाक जाय तें, विशेश करून एक्सिडंट क्रायम एक्सिडंट कमी जावपाक जाय तेजेर, आनी अशा पद्दतीचे जे चोरी आनी हे जे जाता पळय त्योय कमी जावपाचे हेजेर इन्स्ट्रक्शन्स दिल्या. म्हाका दिसता स्ट्रिक्टली सगळे जाण फॉलो करतले तितकी इन्स्ट्रक्शन त्या सगळ्या जाणांक. बायणाची केस केन्ना ट्रेस जातली? सीएम सुरू आसात. PI, DySP थंयसरूच आशिल्ले ते आतां येवना. रिगार्डींग NSA आनी कितें करचें पडटलें भंय दिसपा खातीर क्रिमिनलांक, म्हणल्यार एपार्ट फ्रॉम NSA आनी कितें करूंक जाय? तांकां जो भंय दिसपा खातीर जो कितें करपाक जाय पळय न्ही तें करपाक लायना. अशा पद्दतीचे जे मनीस गोंयांत आसा रावतात तांकां पयल्यान पयलीं उखलून पुलीस स्टेशनाचेर हाडून तांचेर ज्यो बाकीच्यो सगळे क्रिमिनल बॅकग्रावंड आहा तो पयलीं हें करा म्हटलां. तर ती फाल्यांच्यान ते सुरू करतले की क्रिमिनल बॅकग्रावंड आसलेले लोक त्या सगळ्या जाणांच्या फाटल्यान म्हणजे पुलीस व्यवस्थीत रित्या स्ट्रॅटेजिकली तांकां मॉनिटर करतले, तांकां अशा पद्दतीचें लक्ष दवरतले. इन्व्हेस्टिगेशन सुरू आसा, जातलें तेन्ना सांगता. चॅलेंज दिला गोवा पुलिसांक दिसता. गोवा पुलीस हाजेर वर्किंग करता, डेफिनेटली क्रॅकडावन करतले. Thank you.